हॅलो गुड आफ्टरनून, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली, एकदम मस्त मजेत अशी. आम्ही बी बरी आसा, एकदम मस्त अशी. तर खूप दिसान तुमच्या मुखार आयज व्हिडिओ आसा पळय तो घेऊन येयल्लो आसा. तुमकां तर खबरच आसा की व्हिडिओ लेट जावपाचें कारण जे आसा पळय तें कितें तें. एक्चुअली हेच्या पयलीं सुद्दां खुबशे व्हिडिओज आशिल्ले न्ही आसा जे हांवें शूट करून दवरलेले, बट डिलिव्हरी खातीर हांव सावड्डे आयलें आनी व्हिडिओ जे आसा पळय ते पोस्ट करपाचे उरले. स्टील तुमकां हांवें डिलिव्हरीक वयचे पयलीं सुद्दां खुबशे व्हिडिओज जे आसा पळय ते जुगाड करून अशें अपलोड करून शेअर केल्ले तुमच्या वांगडा. बट तेज्या मागीर अकस्मात डिलिव्हरीक वचपाक पडलें आनीक व्हिडिओ जे आसा पळय ते पोस्ट करपाचे उरले. सो ते व्हिडिओ जे आसा पळय ते तशेंच आसा, 2 काय 3 कितले व्हिडिओ आसा म्हाजे कडेन दसऱ्याच्या येणावर. सो जे व्हिडिओज हांवें तुमच्या वांगडा शेअर करूच ना. सो डायरेक्टली आयज तुमच्या वांगडा हांव म्हजो डिलिव्हरीचो व्हिडिओ जो आसा पळय तो शेअर करता. तुम्ही खूब जाणां आतुरतेन म्हणटा तशी वाट पळयता म्हळ्यार व्हिडिओची, अशें म्हणना की डिलिव्हरीच्याच व्हिडिओचे, बट खूब जाणां म्हाका कमेंट करतालीं, मेसेज करतालीं इंस्टाचेर बीन. भरपूर अश्यो मेसेजीस आसलेल्यो न्ही, आसा अजून खुबश्यो मेसेजीस. म्हटल्यार अशें करून कित्याक लागून व्हिडिओ करना, कितें जालें, डिलिव्हरी बरी जाली, बेबी कशें आसा, सगळे मेसेजीसांक रिप्लाय तर दिवपाक हांव पावलें ना. जे कितें पॉसिबल जालें ते खुबशे अशे मेसेजीसांक हांवें रिप्लाय केले. तुमकां तर खबरच आसा हांव सावड्डे आसा आनीक जेन्ना पळय हांव सावड्डे आयिल्लें पळय तेन्ना प्लॅन करून सावड्डे येवून आशिल्लें की हय हांव आतां हांगाच रावतलें, हांव डिलिव्हरी जातकीर बसून हांगाच रावतलें आनी मागीर वतलें अशें म्हणून. एक्चुली तुमकां हांवें म्हाज्या लास्ट व्हिडिओन सांगलें की 1 मिनिट आतां व्हिडिओज जे आसा पळय ते तुमकां अशेंच मेळटले, बॅकग्रावंड आवाज जो आसा पळय तो हो असो करून येतलो. सो 1 मिनिट. सो जेन्ना पळय हांव सावड्डे आयिल्लें पळय न्हू तेन्ना अशें करून प्लॅन करून येवून आशिल्लें की आतां हांव हांगाच रावतलें, म्हटल्यार आफ्टर डिलिव्हरी हांगाच रावन मागीर वतलें अशें म्हणून. हांव न्ही डॉक्टरा कडेन चॅकअपाक वचपाक लागून आयिल्लीं आमी. सो मागीर सरस्वती पुजन जालें आनी कितें अशें करून फंक्शन जालें. मागीर डॉक्टरा कडेन वचपाची डेट लागीं पावली, म्हजो अपॉयंटमेंट आशिल्लो. अशें करून न्ही मागीर हांगासर उरलें. मागीर डॉक्टरा कडेन गेलें चॅकअपा खातीर, डॉक्टरान आनीक 4 दिसान परत आपयलें. मागीर घरा कडेन वचपाक आनी येवपाक म्हण हांव हांगाच रावलें, हो वचून आयलो. अशें करून सगळें न्ही मागीर मॅच जालें आनी हांव हांगासरच उरलें. सो मागीर डिलिव्हरी जी आसा पळय तेजी डेट. सो आतां तुमकां सगळ्यांक म्हाजी डिलिव्हरी कशी जाली, केन्ना जाली, कितें जालें, ऑपरेशन जालें, नॉर्मल जालें, बाय जालें, बाब जालें, हें खूब जाणांक क्वेश्चन आसतलो. खूब जाणांक खबर आसा जेणी कोणें म्हाका इंस्टाचेर बी मेसेजीस केल्ल्यो पळय न्हू. सो बेबी गर्ल, बेबी बॉय तांकां हांवें थंय रिप्लाय केल्लो. सो आनीक खुबशे जाणांनी फोन केल्ले, मेसेजीस केले, तांकां हांवें सगळ्यांक सांगलें. पूण खूब जाणां अशें आहा जांकां खबर ना की कशें कितें जालें तें. आतां तुमी म्हणटली हांव अशें करून बसून सगळो व्हिडिओ करता म्हणटकीर हांवें त्या दिसा शूट केलें नाका म्हणून. त्या दिसाक जितलें कितें पॉसिबल जालें पळय न्हू शूट करपाक तितलें हांवें केलें. जितलें हेजे कडेन शूट करपाक पॉसिबल जालें पळय तितलें हेणें शूट केलें. आनी आमी दोगांयच आसले कारणान, दोगांय इन सेन्स शूट करपाक आमी दोगांय आसले कारणान चडशे व्हिडिओ क्लिप्स जे आसा पळय न्हू ते शूट करप जालेंच ना. जितले कितें बारीक बारीकशे क्लिप्स जे आसा पळय ते शूट केल्या. म्हणल्यार ह्या व्हिडिओन न्ही तुमकां ज्या दिसा आमी हॉस्पिटलान डिलिव्हरी खातीर केल्ली पळय थंगच्यान धरून डिस्चार्ज ज्या दिसा जालें पळय न्हू 6 दिसांनी तो सगळो क्लिप्स म्हळ्यार ते सगळे क्लिप्स जे आसा पळय ते तुमकां आयज ह्या एकूच व्हिडिओन पळोवपाक मेळटलें. सांगपाक फर्स्ट थिंग म्हटल्यार 15 ऑक्टोबराक न्ही डिलिव्हरी जाली आनी आमची डिलिव्हरी जी आसा पळय न्हू ती प्लॅन डिलिव्हरी. आतां प्लॅन डिलिव्हरी कित्याक लागून म्हणटा की खबर आशिल्लें त्या दिसा म्हळ्यार अमक्या दिसा आमकां डॉक्टरान डेट दिल्ली की ह्या दिसा तुमी डिलिव्हरी खातीर येया अशें म्हणून. आतां प्लॅन डिलिव्हरी म्हणटा की तुमकां खबरच आसतलें, म्हळ्यार कळत आसतलें की हय C-सेक्शनान डिलिव्हरी जी आसा पळय ती जाल्या म्हणून. पयलीं जे त्या दिसा क्लिप जो हांवें शूट केला पळय न्हू तो तुमच्या वांगडा शेअर करता आनी मागीर तेजेर डिटेल जे आसा पळय न्हू तें सांगता. सेकंड फ्लोरार सांगता. ऑपरेशन थिएटर
सर बी थंय हय सर लावनच करता न्ही तुमी आतां म्हटल्यार उपाय हें आहा न्ही तेका लागून एनर्जी लागून सो हे जे तुम्ही आता क्लिप पळयले पळय न्हू ते आसा बिफोर डिलिव्हरीचे म्हटल्यार डिलिव्हरीक लागून आमी जेन्ना गेली पळय हॉस्पिटलान ते आतां आमची प्लॅन डिलिव्हरी हेकाच लागून आशिल्ली की 9 months जे आसा पळय न्हू आमचे म्हाजें ते कंप्लीट जाल्ले सो डॉक्टरान कितें सांगलें आमकां मागीर जेन्ना आमी पळय सावड्ड्या येयल्ली पळय डॉक्टरा कडेन वचपाक तेन्ना डॉक्टरान सांगलें की तूं आतां 9 months कंप्लीट जाता म्हणल्यार पळय इफ सपोज लेबर पेन येता जाल्यार नॉर्मलाक ट्राय करचें इफ सपोज 9 months कंप्लीट जाता म्हटल्यार जर लेबर पेन येयलो ना जाल्यार 9 months कंप्लीट जाले की आमी सी सेक्शन जे आसा पळय न्हू तें करून डिलिव्हरी करपाक पडटली अशें म्हणून कित्याक की 9 months कंप्लीट जावन 10th month जो आसा पळय तो स्टार्ट जातालो सो तेका लागून बट हांवें हांगासर घरा कडेन रावलें लेबर पेन येता काय पळयलें कांयच जालें ना आमी वेट केलो नॅचरली लेबर पेन येता काय पळोवपाक लेबर पेन आयलो ना सो डॉक्टरान आमकां एक डेट दिल्ली सो ह्या डेटी म्हळ्यार तुमी वेट करा इफ सपोज लेबर पेन येयलो ना जाल्यार सी सेक्शन करया अशें म्हणून सो आमी वेट केलो येयलो ना सो त्या डेटीक आमी वचून एडमीट जाली ती डेट म्हटल्यार 15th October ज्या दिसा डिलिव्हरी जाली पळय ते दीस सो आमकां सकाळ फुडें आपयल्लें डॉक्टरान पयले दिसा कॉल केलो सगळो सेटअप केलो आनी मागीर आमी त्या दिसा सकाळ फुडें वचून एडमीट जाले आमी गेली आनी हांव एडमीट जालें त्या दिसा सो हो सगळो हितू भितर न्ही सगळी धांवपळी भितर क्लिप्स जे आसा म्हणजे थोडेशे शूट केले कित्याक की आमी सकाळ फुडें ऑलमोस्ट 7 पावणे 7 सुमार घरा कडल्यान भायर सरलेली आमकां बाय 8 म्हटल्यार बिफोर 8 आमकां एडमीट जे आसा पळय तें जावपाचें आसलेलें आनी तेज्या नंतर मागीर तेंचो सगळो प्रोसिजर आसता न्ही सलायन चलोवप आनी कितें कितें सगळें तें सगळें करून मागीर डिलिव्हरी जी आसा पळय न्हू ती करपाची आशिल्ली सो हे जे तुमी क्लिप पळयले ते बिफोर डिलिव्हरीचे आनी हेज्या नंतर आफ्टर डिलिव्हरी म्हटल्यार हांव जे गेलें पळय न्हू डिलिव्हरी खातीर तेच्या नंतर जे कितें शूट केलां पळय न्हू तें हेणें केलां बारीक बारीकशे 1-2-3 क्लिप्स आसा जे तेणें शूट केल्या माँ आशिल्ली हो आशिल्लो म्हाजी मामी आशिल्ली 2 जाण अशें करून फॅमिली मेंबर्स जे आसा पळय ते आशिल्ले खूब जाण आनी मागीर सकाळ फुडें डिलिव्हरी जावन म्हळ्यार दनपारां डिलिव्हरी जावन मागीर सांजची जी आसा पळय न्हू खूब जाणां अशें करून आयलीं मागीर ते बीन हांवें कांय शूट केलें ना सो हेणें जें कितें शूट केलां पळय न्हू त्या दिसा डिलिव्हरी डे जो आशिल्लो त्या दिसा तें तुमच्या वांगडा हांव शेअर करतां ओके Okay, bye. Slow now, slow. Right. साडी तश काय ना तुका लागून आमी इतली पयस थांबले काम घेवन मामानी करी फोटो एक काढलो तो आता काय म्हणून ना पदवीला पिशव्या पॅक केले बेगीन खाया तुमगे न्यूट्रल
पाय कसे फटाच पण वाटतंय. सो हे सगळे जे बारीक बारीकशे क्लिप्स आसा पळय न्हू ते हेणे शूट केले, जे तुमच्या वांगडा हांवें शेअर केल्या. माझी हालत कंडिशन तर नाशिल्ली इतली शूट करपाची, आनी हेकाय बीन तुमकां तर खबर आसा कितलेय फोर्स सुद्दां केले न्ही तो शूट करना. हांवें सांगलें तेका की तुजे कडेन जितलें पॉसिबल जाता पळय न्हू तितलें शूट कर अशें म्हणून. सो एक्सायटमेंट आनी ते इमोशन्सा भितर ताणें न्ही शूट जें आसा पळय तें केलेंच ना. म्हटल्यार हांव जेन्ना गेलें पळय न्हू डिलिव्हरी खातीर सी सेक्शना खातीर तेन्ना. सो तेज्या नंतर हे बारीकशे क्लिप ताणें शूट केल्ले, म्हळ्यार म्हाका हाडून बी मागीर. सो डिलिव्हरी जाली, सी सेक्शन जालें, बेबीक पयलीं दिलें हेंकां आनी मागीर एक वरभरान सुमार म्हाका हाडलें. सो ते म्हाका हाडून बी मागीर हेणें थोडेशें शूट केल्लें. सो मामी बी आशिल्ली न्ही तेन्ना. सो आनी तेज्या नंतर सांजची बी खुबशी सयरी येयल्ली तेन्ना, आनी हांवें म्हटलें कोण कोण सयरी येता तेंच्यांनी शूट करनासली. सो आनी आतां तुमी म्हणटली बाय सी सेक्शन जालें, बेबी बॉय ऑर बेबी गर्ल का म्हणून. तर बेबी गर्ल जाला आनी ऑलमोस्ट म्हयनो जावपाक येयलो. आतां तुमकां खूब जाणांक खबर आसतलें. आनी हांवें जेन्ना पोस्ट शेअर केल्लो पळय न्हू की डिलिव्हरी जाली म्हणून म्हाजी, सो तेन्ना खूब जाणांनी क्वेश्चन केल्लें. म्हाजी जी सबस्क्रायबर आहा, म्हणल्यार जेंकां खबर आहा, जी म्हाज्या कॉन्टेक्टान आसा, तेणी बीन खूब जाणांक रिप्लाय केल्लो थंय की हय बेबी गर्ल जाला अशें म्हणून. सो तेंच्या वयल्यान तुमकां खूब जाणांक कळत आसतलें. त्या दिसा म्हळ्यार ऑपरेशन ज्या दिसा जालें, डिलिव्हरी ज्या दिसा जाली पळय त्या दिसा हांवें आनी कांय अशें शूट केलें ना. सो हेजे मुखार जें आसा पळय न्हू तें तुमकां मुखार हेजे ज्या दीस आमी हॉस्पिटलान रावल्ली पळय त्या दिसाचे क्लिप जे आसा पळय न्हू ते बारीक बारीक पळोवपाक मेळटले. इवन आमी दिवाळी सुद्दां जी आसा पळय न्हू ती हॉस्पिटलानूच सेलेब्रेट केली. ती कशी सेलेब्रेट केली हें तुमकां मुखार पळोवपाक मेळटलें. सो ते सगळे क्लिप जे आसा पळय ते हांव शेअर करतां. आनी म्हाजो प्रॉपर डिलिव्हरीचो व्हिडिओ कशी जाली, कितें जालें, कित्याक लागून प्रॉपर हें सगळें जें आसा पळय न्हू तें तुमकां हांव मागीर एका व्हिडिओन तुमच्या वांगडा शेअर करतलें. ओके, आतां सद्याक हेच जें कितें बारीक बारीक शूट केल्लें आहा पळय तेंच तुमच्या वांगडा शेअर करता. ओके, दारांतल्यान कोण व्हरत म्हणून मा बी न्हिदल्या. आत्तां वचून आमी रातभर जागरण करता आनी दिसाचें अशें करून तळमळे काडटात. पेशंट पळय. हांव पेशंट न्ही, हांव जालें बरें. काल आशिल्लें पेशंट, आयज हॉस्पिटलान डे 2. कालचो व्हिडिओ आयज कंटिन्यू करता. आय थिंक सगळो डिस्चार्ज जाता म्हळ्यार एकूच ब्लॉग जातलो दिसता. कित्याक हॉस्पिटलान जी कोण मेळपाक येत पळय तेंच्या वांगडा कांय शूट करूना. काल खूब जाण येयल्ले. काल खूब जाण आशिल्ली आनी काल म्हागे कंडिशन बीन आशिल्लें शूट करपाचें बीन कर म्हणपाचें बीन. सो तेका लागून काल कांय शूट करूना. आयज सकाळच्यान बी ना. आत्तां सांजची कितली 6 जाली, मस्त 6 जाली. 5:30. आनी आतां म्हटलें व्हिडिओ मातसो कंटिन्यू करया म्हणून. रातची रातभर जागरण जाता, दिसाचें कोण कोण येता न्हिदपा मेळना आनी मागीर जाम जाता. अशें करता. उठलेंच. हय न्हीद हांव ओके. सो आयज आसा आमचो डे 5 आनी हालत जी आसा पळय न्हू ती कितें अशे रितीन जाल्ली आसा. तुमकां एक्चुली जें कितें हालत आसा पळय न्हू ती दाखयता. म्हाजी बी आनी म्हाज्या वांगडा हेंचीय बीन. सो रातचें न्ही बेबी न्हिदना, तेका लागून हालत जी आसा पळय ती अशी जाता. हांव तरी मातशें मदीं मदीं न्हिदता, ती दोगांय जी आसा पळय ती जागीच उरता. सो तेका लागून कंडिशन खूब बेकार वयता. सकाळची आतां ऑलमोस्ट आय थिंक 7:30 7:30 समथींग जाल्यार. आनी मा आनी हो आतांच न्हिदला. ब्रेकफास्ट बी अजून कांय जालें ना. तांकां म्हटलें तुमी एक थोडेशें वरभर तरी न्हिदा अशें म्हणून. मागीर डॉक्टर बी येता न्ही. एक्चुली आयज संडे बट डॉक्टर विजीट आसता न्ही. सो डॉक्टर मागीर 10 बी येता. तेदो म्हणल्यार मागीर उठून फ्रेश बी जावन ब्रेकफास्ट बी करया अशें दाखयता रुमाची हालत आनी रुमाच्या वांगडा हेंची बी हालत. सो ह्या हो हांगासर न्हिदला बेबीक घेवन आनी मा हांगासर आनी
अशें कितें तरी रुमाची हालत. सिस्टर जी आसा पळय ती मेडिसीन बी कितें दिवपाची ती म्हागेली सगळें आयच्या दिसाचो कोटा दिवन गेली. मा न्हिदला आनी तो न्हिदला. तर हांव बसलां हांगासर एक थोडो टायम बसता, हांव फ्रेश बी जाता आनी मागीर हांकां उठयता. हॅपी दिवाळी. दोन्ही पांयांनी एक एक. चड चिड्डी नाका, फटास करून सगळ्या वयतलें. खादनी चाट कोळी नाका आमी खाता मरे. हाती काढून दी. हॅपी दिवाळी. हॅपी दिवाळी. म्हाका चड दिला. बाये ना बाहेर रडा लागतले. डबे आमी टाकले केल्या का हाडल्यात? लोक मला हाडले म्हणटा केल्या म्हणून. मामीन धाडूना. मामीन हें धाडलेलें इन्ग्रेडियंट सगळे केल्या. ते म्हागे इतली नाका पुरो थोडे ती. गुड मॉर्निंग. सो फायनली आम्ही आयज दिसा नंतर वयता घरा. तर आयज आसा आमचो डिस्चार्ज. एक्चुअली डिस्चार्ज जो आसा पळय तो आमचो 4th डे याकूच आशिल्लो, मागीर 3 दिसाचे आनी 4थ्या दिसा डिस्चार्ज आशिल्लो. व्हिडिओ शूट करता करतात न्ही भायर रडपा लागले म्हणून व्हिडिओ जो आसा पळय तो बंद केलो, मुखार कंटिन्यू केलोच ना. रुमाक बसले तेन्ना व्हिडिओ केल्लो म्हणून आमी रेडी जावन आशिल्ली तेन्ना. सो रेडी जावन भायर बी पावली. हें सामान पे केलं ते हे दिलं ताणें बिल पे केलं ते पळय. हॅलो. आनी आमी वयता. प्राऊड फादर टू बी. टू बी ना टू बी न्ही. आनी टू बी कितें सध्या 3 बी जाला. रा म्हाका बाय मातशें उलटे दी. हांगा लागता म्हाका तें. खंय? तकली ह्या सायडीच्यान दिता ना अशेंच धरू. तशें धर मरे. सो आमी आतां वयता घरा सावड्ड्या. सो एक्चुअली व्हिडिओ स्टार्ट केला हांवें कितें सगळें सारकें सांगतलें म्हणून तुमकां, बट दिसा व्हिडिओ सारको शूट करूच ना न्ही ताका लागून. बट ओके चल जालोच ना पॉसिबल. आतां घरा कडेन वचून डायरेक्ट. आनी इन शॉर्ट जर सांगपाक गेलें न्ही जाल्यार आमी वयता सावड्ड्या. घरा वचपाचो प्लॅन आशिल्लो आमचो एक्चुअली पयलीं, बट आतां प्लॅन जो आसा पळय तो ड्रॉप जावन आमी आतां वयता घरा सावड्ड्या मा घरा. तर मा गेल्ली आसा ऑलरेडी. वाटेर हांवें थोडे मनशां पिकअप करपाचें आनी मागीर वचपाचें. ओके सो चलो मडगांव टू सावड्ड्या आमगे बायली फर्स्ट हे न्ही रे जर्नी. हॉस्पिटलांतल्यान वता आमी आतां घरा. सवका काड रे. ओके सो चलो मेळटा मागीर घरा पावली की. नाही घरपालो उठ मरे. आं नाव येयला बी मा उदक मारता. उगडे उगडे बा घरपावत ते सगळे. सो घरा कडेन आयली आनी मागीर त्या दिसा बी परत असोच हें जालो की शूट जें आसा पळय तें करपाकच मेळना. आतां इतले 6-7 दीस आमी हॉस्पिटलान रावून येयल्ली. अकस्मात हांगा येयलो सगळो वारो जागो म्हणटा तसो बदललो. सो तेजी मागीर मातशी चिडचिड जी आसा पळय ती स्टार्ट जाली. आनी घरा कडेन येयली म्हणटकीर आमी बीन अशें करून सगळ्याक तेंकपाक मेळना. हें तें एडजस्ट करपाकच म्हाका इतलें एडजस्ट करपाक पडलें की तेका आनी कितलें एडजस्ट करपाक पडटलें न्ही. सो तेका लागून मागीर कांय शूट केलेंच ना. सो आसूं म्हटलें मागीर प्रॉपरली तुमच्या वांगडा सारकें शेअर करया अशें म्हणून. आनी तेन्ना जें आसूं म्हटलेलें पळय आयज म्हटल्यार म्हाका न्ही प्रॉपर अशे व्हिडियोज जे आसा पळय ते सारके शूट करपाक मेळत ना. अशेंच कुडक्यांनी व्हिडियोज जे आसा पळय न्हू ते शूट केल्या. ते हेज्या मुखार तुमकां व्हिडियोज जेन्ना तुमी पळयतली पळय तेन्ना कळटलें. ओके सो घरा कडेन आयली आनीक तेन्ना जी घरा कडेन येयल्ली ती आयज म्हळ्यार हांगाच आसा. आतां ऑलमोस्ट 1 मंथ जातलो. सो 1 मंथ जातलो अजून जावना. जालो की मागीर पळोवया आतां केन्ना वचपाचें तें. एक्चुली आमची जात्रा आसलेली शिवनाथाची. त्या जात्रेक वयतली अशें म्हणून डिसायड केल्लें. मागीर सगळीं म्हणपाक लागलीं 1 म्हयनो जावना न्ही. सो 1 म्हयनो तरी जावनी मागीर तेका घेवन तूं खंय अशें भोंव म्हळ्यार भायर सर अशें. सो म्हयनो जाल्या शिवाय भायर घेवन वचनाका अशें म्हणटा म्हणून मागीर आमी हांगासरच रावलीं. नाल्यार आमी एक्चुली वचपाचीं आशिल्लीं. सो आतां जेन्ना घरा कडेन वयतली पळय तेन्ना तुमच्या वांगडा शेअर
करतलें शूट करतलेंच न्ही हांव, सो कळटलेंच तुमकां. सो ताच्या पयलीं तुमच्या खातीर खुबशे व्हिडिओ जे आसा पळय ते शूट केल्ले आसा ते बीन शेअर करतलें. ओके, सो आतां हेज्या मुखार जे तुमकां मागीर व्हिडिओ पळोवपाक मेळटले पळय ते आतां विथ बेबी रुटीन जो आसा तो, हांगासर कसो रुटीन, घरा वयते घरा कडल्यान कसो रुटीन, हें सगळें तुमकां शेअर करतलें हांव तुमच्या वांगडा. आतां सद्याक ही फक्त म्हाजी डिलिव्हरी जर्नी जी हॉस्पिटलान म्हळ्यार डिलिव्हरी खातीर जो गेले पळय हांव थंयच्यान हॉस्पिटलांतल्यान घरा येता म्हटल्यार सगळें जे आसा पळय ते एकूच व्हिडिओ तुमच्या वांगडा शेअर केला. आय होप तुमकां हो आयचो व्हिडिओ जो आसा पळय तो आवडलो आसतलो. आणि जर तर तुमकां आयचो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार चॅनलाक लायक शेअर सबस्क्रायब करपाक विसरनाका. नवे आसा जाल्यार यादीन चॅनलाक म्हज्या सबस्क्रायब बी करात. ओके, सो चलात मेळया अशेच नवे व्हिडिओ घेवन. तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.